स्पीकर सर, थोडेशे म्हाका दिसता मान्य मंत्री बरे मुखार हांव हाडपाक सोदता about the certain agricultural lands under farm house. आतां Amitabh Bachchan is a farm house, Shahrukh Khan is a farm house, हो आहलो कोण तो Rohan Khaunte also became a शेतकार. आतां स्पीकर, एक minute, these are non cosmetic farmers, I believe. Speaker sir, एक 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 तुवें सांगपा जाय. नॉन कॉस्मेटीक फार्मर ते म्हणटा ते जे आहा ते फार्म हावसाची पॉलिसी आहा, ते फार्म हावस कोण करता, पूण प्रत्येक शेतकरी वेगळे, तेन्ना उद्देश वेगळो आशिल्लो, आयज वेगळे तरेन फुडें वयता. No, no, no. तूं आज आतां जरी तूं प्रत्येकाचें तुवें नांव चोयल्यार- घेवपाक लागलो तर कशें जातलें तें? तूं ना, ना. तुजें मनान कितें आहा तें सांग. सांगता, सी there are तुका बी फार्म हावस दिवंक जाय परमिशन. मुको ना, फार्म हाऊस ना बाबा. ना. साहेबा, नाका. अरे तूं कर नाक रे. साहेबा, नाका. अरे तुका दिता हांव, तसोच दिता नाका. हांव. नाका, मुको ना साहेबा फार्म हाऊस. अरे काब्राल, बोस रे. पळय. करायचें दिला मरे. अरे स्पीकर सर, हिंगा जायत फार्मर आहाय, जायत फार्म हावस आहाय. लोकां कडेन मुगेलें एक तुकडे विनंती, जे फार्म हावस जे पळय आहाय गोंयकारा कडेन पाहिजे. जाय that is okay, no problem, but there are some people, mostly non Goans, looking at this farm house. I believe you need to connect this with the domicile.